रावया सोदी आमी लागीं सोरया दुनिया देवा म्हाका णवया आनंद आमचो ताका सोया तारोनाक तूं कोडोप दोनिया जिवितांतूं सोडूं दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाडाकूय तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज सोमेस्त मेलोल्या भावार्थ्याचो आमी उगडास करता. जीं भावा भयणां मरून गेल्या पुर्गतोरीत आसात तांकां आमच्या मागण्याची गरज. आमच्या मागण्या वरवीं देवान तांची काकलूत करून तांकां सासनीक जिवीत फावो जावंक आयज पवित्र सभा ह्या भावा भयणां पासत मागता. ह्या काळांनी जायतीं आमचीं भावा भयणां जावं आमचीं घरचीं शेजारी जावं आमच्या वाड्यांतलीं समाजांतलीं जायतीं भावा भयणां मरून गेल्यात आनी अदीक ह्या म्हयन्यांनी कोरोना व्हायरस हे पेडये वरवीं सोबार भावा भयणां संवसाराक अंतरल्यात. कोणाचोच तांकां आदार आलाशिरो नासलो. थोड्यांक घोडे मरणाची घोडी एकसूरपणान भोगूंक पडली. किरीत भाशेन ह्या भावा भयणाचो उगडास करुया. जीं भावा भयणां मरून गेल्यात पुर्गतोरीत आसात, जांचे पासत मागूंक तांकां कोणूच ना, तांचोय उगडास करुया. आनी सगल्या मरून गेलोल्या भावा भयणांक बापाचें सूख बोगसणें स्वर्गीय राज बापाचो मुकूट ह्या मिसा बेटीन आमी खतखत्यान मागुया. आनी ही भेट देवाक मानता तसली जावं आमी पातकी आमी असक्त देवाचे उजवणे प्रमाणे सोबार पावटी ही संवसारी यात्रा घोडे आमी चलूंक ना. दूख धरून देवाचे आनी भावा भयणाचें बोगसणें मागून सगले बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडां उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, काकूत कर. सोम्या काकूत कर, काकूत कर. Krista काकूत कर, Krista काकूत कर. सोम्या काकूत कर, काकूत कर. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, तूं भावार्थ्याची मोहिमा आनी बऱ्या मनशाचें जिवीत तुज्या पुताच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. तुज्या मेलोल्या सेवकाची काकलूत कर. आमच्या पुनर्जिवंतपणाचो गूट ओळखून घेवन तुजेर तांणी भावार्थ दवरलो, तर तांकां सासणाचें सूख भोगूंक फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव
तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जोबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जोबान म्हणलें, कोण म्हाका म्हजी उतरां बरोवन दवरूंक दी. लोखंडाच्या विण्यान आनी चिरण्यान सासनाक उरतात तशीं ती कोडपांत कांटोवंक कोण म्हाका दितीत. म्हजो होक राखपी सोडवणदार जिवो आसा आनी शेवटाक तो प्रितुमे वयर उबो रावतलो हें हांव जाणो. हांव नव्यान जिवंत जाल्या उपरांत तो म्हाका आपणा लागीं बसयतलो आनी म्हजे कुडीन हांव देवाक पळयतलो. जाका हांव पळयतलो तो म्हजे वाटेन आसतलो. हेच म्हजे दोळे ताका पळयतले. दुसऱ्याक न्हय, ताकाच ते देखतले. म्हजे भितर म्हजो जीव विरून येता. खोल म्हज्या काळजांत रिगला हो बोरवांचो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. म्हणुया, देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. जशें मेरू ताणेता उदकाक व्हांवते झोरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो ओतरेकता. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो ताणेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचे दर्शन घेतलो. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. तुजो आशिर्वाद म्हजेर घाल. तूं विस्वाशी म्हूण खळय. तुज्या ओर्चीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव वेता. म्हाका संतोश दितोल्या देवाशी चोडून वेता. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो ताणेला. उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy हांव स्वर्गार्थावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासनाक जिवो उरतलो. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy सोर्वेस्पोर तुमचेय सोवी आसूं. तुमचे सोबी आसूं. मातेवा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. जेसून म्हळें, बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणाराक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. होय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच वळखना बगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच वळखना बगोर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक पूत आपले खोशेन बाप दाखयत तोच. तुमी सगळीं कोस करतात आनी ओज्याच्या भाराखाल आसात तीं म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या इश्टानो, आयज आख्खी पवित्र सभा आनी आमी पवित्र सभेची वांगडी कशी सोमेस्त मेल्ल्यांचो आनी पुरगोरतेन आसल्या भावार्थ्यांचो उगडास करतात आनी तांकां सासणेक जिवीत मेळचे खातीर आमी मागतात. भाग्यवंत पेद्रो आपले पयले चिटींत पयलो आवेसवर वळ 15 आनी 16 आमच्या पवित्रपणाचो आमकां उगडास करता. थंय तो आमकां सांगता, जाणें तुमकां आपयल्यांत तो पवित्र देखून तुमी तुमचे चालींत पवित्र जायात, कित्याक अशें बरयलेलें आसा, हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. भाग्यवंत पेद्रू ह्या आपले चिटींत आमकां देवान पवित्र जावंक आपयल्यांत हाचो उगडास करता. आनी जीं भाव भयणां पवित्रपणाचे वाटेर चल्ल्यांत आनी ह्याच पवित्रपणाची वाट चलून ती मेल्या उपरांत स्वर्ग राज्यांत पावल्यांत देवाक रूप रूप पळयतात, तांकां भाव भयणो तांचो उगडास आमी कालच्या दिसा केला. ती भाग्यवंत जाल्यांत. देवाचें आपोवणें स्विकारून तांणी पवित्रपण जोडलां आनी ती भाग्यवंत जावंक पावल्यांत. आनी कालच्या दिसा तांचो उगडास करून देवाक दिनवासून तांची विनवणी मागून आमी हें आपोवण्याक थीर रावंक आमी मागणें केलां. पूण भाव भयणो, मुडे कांय जाणां हो पवित्रपणाचो उलो पाळूंक चुकतात आनी जीं मरतात तेन्ना तीं स्वर्गीचे वाटेर पावूंक फाटीं उरतात. आनी जीं भाव भयणां मरतात तीं खरे भाशेन पुरगोत्रीत आसात आनी पुरगोत्रीत ती आपल्या पातकांचें प्राचित करतात. आनी असल्या भाव भयणी पासत मागूंक आयज आमकां पयस सभा उलो करता. आमकां लुकाच्या शुभ वर्तमांत 18:23 थंय आमकां जेसूक एक ग्रेस मनीस प्रोस्ट करता. बऱ्या गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय? आनी तेन्ना जेसू ताका आज्ञा पाळ म्हणटा, उपदेश पाळ म्हणटा. आनी तेन्ना हो ताका मनीस सांगता, गुरुजी हांवें ते सगळे पाळल्यात. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा, वच, तुजे लागीं आसा तितलें वीक, दुडू गोरिबांक दी आनी म्हजो पाटलाव कर, आनी तूं सासणेक जिवीत जोडटलो. मोगाच्या भाव भयणो, कांय पडे घोडे आमी ह्या मनशा भाशेन सगल्यो रिती चाळी पाळटात. आमी मागणें करतात, आमी घोडे भावार्थान जियेतात, आमी बऱ्यो कन्यो करतात, पूण खंय तरी आमी चुकतात. घोडे दुसऱ्याचो राग काळजान घेवन आमी मरता. घोडे हांव बरें करता, म्हज्या नांवा पासून हांव बरें करता, व्हडपणान हांव मरता. आनी एक खातीर घोडे हांव जायते फावटी ह्या पातकांत मेला देखून हांव स्वर्गार वचूंक खरे भाशेन फाटीं उरता. आनी असल्या भाव भयणां पासत खरे भाशेन आमी मागून तांकां सासणेक सूख मेळूंक आमकां पवित्र सभा उलो करता. देव आमचो काकूटसार, देवाची काकूट शीम मेळना. आनी असल्याच भरवशान आनी भावार्थान ही आमची मागणी देवा मुखार दवरूंक, हे आमच्या भाव भयणीक सासणेक विसो मागूंक आमी फाव. मोगाच्या भाव भयणो, आमचो भावार्थ बरवसो जावन आसा जेजू क्रिस्त. जेजू मरून पुनर्जीवन जाला आनी हो जावन आसा आमचो भावार्थ आनी बरवसो. आनी भाव भयणो, आमच्या न्हू भावार्थ बरवसो आमच्या मनान वा आमच्या गिन्यानान सांसपूंक जायना. आनी हेच खातीर आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या दोनया ही वस्तू जाणाराक आनी शाण्याक लिपोवन दवरल्यो, पूण सुपुल्ल्याक त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवासतां. आमचे जाणविकाय न्हय, आमच्या गिन्यानान न्हय, कित्याक भावार्थ गिन्यान आनी जाणविकाय परत उंच उरता. पूण देव जाणवायेन, भावार्थान
आमी जेजू मरून पुनर्जीवन जाला आनी आमकां जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत जिवीत आसा, वांटो आसा. आमी मरून पुनर्जीवन जाता या सासणीक सूख आमकां आसा. असल्या बोरवाशान आमी जिवंक आनी असल्या बोरवाशान मागोवंक आमी फावो. आयज जेन्ना आमी आमच्या ह्या भाव भयणी पासत मागता तेन्ना कितें भाशेन आमी असल्याच बोरवाशान जिवंक आमकां उलो आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत जोब आपल्या कोश्टांत फुडो करतना कोश्टवतना ताचो भावार्थ देवाचेर काय बरी ताची उतरां. म्हजो होक राखपी सोरोंडार जिवो आसा आनी शेवटाक तो पृथ्वी वयर उबो रावतलो हें हांव जाणो. हांव नव्यान जिवो जाल्या उपरांत तो म्हाका आपणा लागीं बसयतलो आनी म्हजे कुडीन हांव देवाक पळयतलो. आपल्या कोश्टांत आसतनाय ह्या जॉबाचो भावार्थ देवाचेर आनी आपूण मरून म्हणटा पुनर्जीवन जातलो आनी देवाक रूप रूप पळयतलो. जेन्ना आयज आमी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणी पासून मागता तेन्ना आमी असल्याच बोरवाशेन जिवंक आमकां उलो आसा. मेल्या उपरांत जिवीत आसा आनी हेच खातीर आमी इस पवित्रपणाची वाट ताकून आमी स्वर्गीय सूख जोडूंक आमकां उलो आसा. जेजू म्हणटा जी कोण कोर्स करतात वज्याचो भार घेवन आसा ती म्हजेशी आत आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. खरें समाधान, खरी शांती, खरो संतोश आमकां जेजूच दिता. जेजू म्हणटा हांव वाट, सोत आनी जिवीत. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. जेजूच्या आदारान आमी बापाशी वचूंक पावता. जेजूच्या आदारान आमी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक सासणीक सूख मागून घेवंक पावता. आनी हेच खातीर भाव भयणो आमी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणी पासून मागूंक गरजेचें. आदीं नोव्हेंबराची पयली ते 8वी पासून आमी आमच्या मेल्ल्या पासून मागूंक आमकां पोच बोवलो करताली. पूण आतां आमच्या पाप साहेबान हे पावटी हो आख्खो म्हयनो मेल्ल्या पासून मागूंक सांगला. हांव म्हणटा इंडल्जन्स. आनी इंडल्जन्स म्हणजे पातकाच्या फारीकपणाचें भोगसणें. आनी भाविणो हें भोगसणें कितें भाशेन आमी मागण्यांतल्यान देवाचे विस्वास व्हडसो धरून हे आमच्या भाव भयणीक दिवंक जाता. घडटा ते भाशेन शिमतरीत येवन ह्या म्हयन्याक आमी मागणें करूंक आनी जायना जाल्यार घरांच रावन पासून मागणें करूंक आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक सासणीक सूख मागोवंक गरजेचें. कित्याक जेन्ना तीं स्वर्गार पावता तेन्ना हीच भाव भयणी आमच्याय पासत मागूंक पावतलीं. आनी हेच खातीर जावं आमचो सोयरो, जावं आमचो गोचो, जावं आमचो गांवचो सोंपून गेला, जावं कोणाक कोणूच ना मागोवंक असल्या भाव भयणी पासत आमी मागणें करून आनी तांकां हें पातकाचें फारीकपणाचें भोगसणें मागून घेवंक स्वर्गीय सूख तांकां फावो वचूंक आमी मागुया. आमी जबरशें म्हणटात तें मागणें. सासणाचो विसो तांकां दी सोरेस्परा आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकय. सोत मानता एक आमचे बापा आनी एक नमान मारी. आनी हे वरवीं खंय भाशेन आमी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक स्वर्गीचें सूख जोडून घेवंक जाता. दुसरे सुवातेर आमच्या बऱ्या कोडण्यांतल्यान हांव प्राचीत करता, हांव कडेन उपास करता, हांव कडेन त्याग करता, हांव एक बरी कोडणी करता आनी भाशेन हांव खंय भाशेन तांकां एक फारीकपण जोडून घेता. मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन मिसाचे भेटें वांटो घेता आनी भाशेन हो जेजूच्या योजनांतल्यान हांव खंय भाशेन हांव ह्या भाव भयणीक पातकाचें भोगसणें मागून घेता. मागण्यांतल्यान आनी बऱ्या कोडण्यांतल्यान आमी खंय भाशेन ह्या भाव भयणी पासत हें प्राचीत करून तांकां सासणीक विसो आमी मागुया. आनी निमाणें म्हणल्यार हांव सांगता ते भाशेन आयज आमी उगडास करता न्हयच हेच मेल्ल्याचो पूण आमच्याय मरणाच्या दिसाचो कोणाकूच मरण चुकोना. एक दीस हांव आनी तुवें मरूंक जाय आनी हेच खातीर बोरवाशान बरे कोडणी करून वायट सोडून पवित्रपणान जिवन आमी स्वर्गीची वाट तांकूंक गरज आसा. आमकां ल्हानपणान शिकयलां आमकां कित्याक देवान रचल्यांत.
आमकां देवान रचल्यांत देवाचो मोग करूंक ताजी सेवा साकरी करूंक आनी मेले उपरांत स्वर्गार वचूंक. हो आमचो हावेस मनान धरून हे स्वर्गीच्या बोरवाशेन आमी जिवंक देवाक मानता असलें जिवीत जिवंक आमकां कृपा मागतना सगल्या आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक सासणी विसो दी म्हूण आमचे मागणें जेजू लागीं धरुया. सगळीं आमी उबी रावया. देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ केला आनी भाग्योंत पावलू रोमकारांक बरोवन चिटीन 14व्या आवेस्परांत 8वे वळींत आमकां अशें म्हणटा, जावं जिवीं जावं मेलोलीं आमी सोमियाची. आमी जियेतांव जाल्यार सोमिया पासत जियेतांव आनी आमी मरतांव जाल्यार सोमिया पासत मरतांव. आमी जिवीं आसलेलीं ही संवसारी यात्रा चलतना देवाचे येवजणे प्रमाणे पवित्रपणाचो रस्तो धरूंक आनी मरून गेल्यात पुर्गोतरीत आसात तांकां बापाचें बोगसणें मागून कांय आमच्यो गरजो भावार्थान देवा फुड्यांत आमी दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी संकोश्टा वेळार आनी तांच्या वावराचेर लोक टिका करतात तेन्ना आपलो भावार्थ ओकोंड करूंक उपाय घेतल्या पुरो आनी ह्या वरवीं आपले पोरचेक बरी देख दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणी आयकून घे बापा. पिडे खातीर सोंसतात तांणी निराशीपणाक सुवात दिना जावंक, पूण जेजू समाधान करूंक आपयता तेन्ना ताचे विणे खरें जिवीत ना म्हूण सदांच उगडास दवरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणी आयकून घे बापा. आपल्या अपुरबायेच्या भावा भयणाच्या मरणाक लागून जायतीं आमची भावा भयणां रुडोवन कोत्तात. थोड्यांक दीस म्हयने वर्सां सोल्ल्यांत तरी ती त्या मरणाच्या सोता कडेन समाधान जायनात. तांणी पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूचेर विस्वास दवरून काळजी घेतल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणी आयकून घे बापा. जायते दोतोर आनी नर्सी पिडेस्तां खातीर वावुरतात. तांणी उर्बेन वावरून पिडेस्तांक आपली उर्बा दिल्या पुरो म्हूण आनी जेन्ना कांयच उपाय मेळोना दिसता तेन्ना देवाचेर आपलो विस्वास दवरून पिडेवंताक आपले निमाणे दीस शांतीन काडूंक आदार दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणी आयकून घे बापा. आमचे फिरगोजेच्या मेलोल्यांक आपल्या चुकींची माफी मेळोवंक सासणाचें सूख देवान फावो केल्याक पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणी आयकून घे बापा. दयाळ बापा, विस्वासान केलोली आमची मागणी तूं आयकून घे आनी आमी जिवीं आसलोल्यांनी तुजे येवजणे प्रमाणे पवित्रपणाचो रस्तो धरून स्वर्गीय राजाचे दिशेन आमची पावलां मारूंक आनी जीं भावार्थी मरून गेल्यात पुर्गोतरीत आसात तांकां तुजें बोगसणें फावो जावंक आमी विस्वासान मागता. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बापा काकलो तीन बोडे हिसोपून वस मानून घे. हांव आमकां आनी पेल्या सोवस काय ती मेलोल्या एकाच तुका भेटयता आनी प्रार्थना करता तुजी कोण वाडाय देवूय सोमेस्तां स्वर्गार पावूय. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक
मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर पोदवेदारा आनी काकलुसारा देवा, तुज्या मेलोल्या सेवकांक ह्या योजना वरवीं जेजूच्या रोगतान नितळ कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. पवित्र स्नानान तुवें आमकां नितळ केलाय, त्या उपरांत ताणें केल्ल्या पातकांचें अजुनूय कांय खोतां तांच्या जिवितांत उरल्यात जाल्यार सोपूर्णायेन तांकां नितळ कर आनी स्वर्गीच्या सुखाक तांकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरण आमच्या पातकाक फावो जाल्ली शिक्षा, तरी तुवें कोणवाळायेन जेन्ना पातकाक लागून मरणाच्या घासाक आमी सांपडटा तेन्ना जेजू क्रिस्ताच्या जैतान आमची सोडवण जाल्या देखून आमी तुका नव्यान वेंग मारता आनी तांच्या सांगाता नव्या जिविताक तूं आमकां जोण एकल्याक आपयताय. ह्या पासत देवदूतां आनी भोगतां सांगाती पिर्तुमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorvespor tu, sorgani संसार बोलल्या तुझ्या वैभवा. उंचोरगी तुका सोयसो, उंचोरगी तुका सोयसो. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय. उंचोरगी तुका सोयसो, उंचोरगी तुका सोयसो. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगण. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवी आनी सासनीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गायनांतल्यान भावार्थाचो गूट आमी परगटुया. सुम्या जेसू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्या आमी वत्रेता. बापा, जेजूच्या मोदनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तार धरले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेलेल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून आमकां म्हणला, हांव पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत. जो कोण म्हजेर विस्वास ठेवता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो. ह्याच जेजूच्या उतराचेर भावार्थ दवरून आमचो बरवसो जागोवन आमी जिवी आसलेल्यांनी हेच दिशेन आमची पावलां मारूंक आनी जीं मरून गेल्यात पुर्गतरीत आसात तांकां बापाचें बोगसणें फावो जावन बापाची मोहिमा तांकां बेगीनूच मेळूंक आमी भावार्थान जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां तालनेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. बापान संवसाराचो इतलो मोग केलो की मनशा कुळाचे सोडवणे पासत आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आनी ह्याच आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्तान मरण सोसून पुनर्जिवंत जावन आमकां आपल्या पुनर्जिवंतपणाची भागीदारां केली. ह्याच सोमयाचेर पातयेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणान वाटेली जावंक फुडें सरतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेवणाक येया, भाव भयण खोशी भोवसाक, म्हज्या कुडी रोगतान खोशीता दोसाया. म्हज्या जेवणाक येया, भाव भयण खोशी भोवसाक,
म्हज्या कुडी रोगतान कुशीदादू साया जेसू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेसू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें आत्मीक घुमण्यावा खातीर मागणें मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगल्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां ह्या घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगोयतां आनी आखोच तुका एकवटां तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका आमेन प्रार्थुया बोधदयाळ बापा कुर्सार आपणाचीच बोली करून मोहिमेन पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताचो संस्कार आमी भावार्थान घेतला पास्काच्या गुटान निर्मळ जालोल्या आमच्या मेलोल्या भावा भयणीक मोहिमेवंत पुनर्जिवंतपणांत वांटो दी म्हूण नम्रतायेन आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन ह्या वेळार आशिर्वाद घेवंक आमी आमची मान भागोवया आनी दर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब आमेन जावं दी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवी आसूं सगल्या बुजवणेच्या देवा आमच्या बापान व्हडा मोगान मनशाक जिवीत दिलें जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचेर भावार दवरून तुमी नव्या जिविताक पुनर्जिवन जातल्यात म्हूण सर्वेस्पोर तुमची काळजां बरवशान भरूं आमेन ह्या संवसारांत जियेतल्या आमा सोमेस्तांक देव आमच्या पातकाचें बोगसणें दिवं आनी मरून गेल्यान ते आमच्या भावा भयणीक सासनीक उजवाड आनी शांती तो फावो करूं आमेन जेजू मेलेल्यांतलो जिवन जालो म्हूण तुमी सोत मानतात तांच्या सांगाता संतोशान तुमी जिवन सासनाक हें सूख भोगूंक तुमी पावूं आमेन आनी सोर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचें सोवें सदां आसूं आमेन मेलोल्या भावा भयणा पासून आमची मागणी चालूच दवरूंक आनी पवित्रपणाचो रस्तो जिवी आसलोल्यांनी सदांच धरूंक वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Novo संसार वैकून नवे दोळ्या मुखार हांवें देखलें देवा मिराण मनशा मदीं बापाचें घर भुरग्या सोबीत देवा मिराण मनशा मदीं बापाचें घर भुरग्यां सोबीत थंयसर आमी ताची पोरसां आमचो देव तोच हें भाग केलें ताचें नांव देव आमचे मदीं अशें नवें जेरुसालेम ताचें नांव देव आमचे मदीं अशें नवें जेरुसालेम